तुमच्या निवासस्थानी जी सजावट आसा तुम्ही दुर्गा देवीची मूर्ती सजावट केल्ली आसा गणेश चतुर्थी निमतान आणि गेल्ली गणेश चतुर्थी तुमची कोण तरी अपुऱ्या कारणास्तव उरलेली म्हणून तुम्ही आज ती दुर्गा मूर्तीची सजावट केली ती सजावट करपा खातीर तुमकां कितले दीस लागता आणि कशें कितें लागता ती सजावट करपाक जवळ 1.5 म्हयने सुमार लागता 1.5 म्हयने लागता आणि कोण कोण सहकार्य करता आणि कोण कितें करता म्हाजे भावाचे सहकार्य करता आणि कशें कितें करता मूर्ती खंयच्या पळयता बीन कितें आमी ते कॅलेंडराचेर पळोवन ती मूर्ती अशी हे करून लक्षांत येता आनी ती तयार करता हे करता कॅलेंडराचेर मागीर कोण्या बडयांचेर हे करून मागीर सामार बांदून तेजो हो सगळो आराखडो तयार करपाक तुमी कोणी वापरता हय हय आणि मागीर ते कोण्याची सगळे हे कोण करता आराखडो कोण करता हांव करता ओके आणि मागीर सजावट बी कशें कितें खंयच्यान हाडटा कितें हे सगळे माळ बीन सामान वचपाक जाल्यार कोल्हापूर साकून बी हाडटा तशें कोल्हापूरच्यान माळ बी ती सगळी सजावट हाडटा हे कापड लागता मागीर मुकूट लागता मुकूट बी तुमी तयार करता हय हांव करता जी सगळी फूल फूल गेले कितले वर्सां तुमी करता हे जवळ जवळ 30 वर्सां जालीं 30 वर्सां जाली आणि खंयची खंयची देवाची मूर्ती हाजे पयलीं तुमी केल्ल्यो पयलू स्टार्टींग जय मल्हार केल्लो तेजे नंतर साईबाबा तेजे नंतर म्हादेवाची मूर्ती केली आनी मागीर महालक्ष्मीची म्हळ्यार वर्सां वर्स तुमगे 5 दीस आसता 5 दीस आसता आनी लोकूय भरपूर येता भरपूर येता आनी अंदू एक दिसा खातीर कितें कोण तरी हे जाल्लो हय कोण आमचे फॅमिलींतलो कोण त्या वर्सान दुसरी तुमी पूण हेजी तयारी तुमी पयलीं फुडाराक कितें करपाची अंदू येवजून दवरिता काय अकस्मात जाता तूं आनी कसले वेवसायान बी आसा असो कितें करता कला तुज्या आंगान आसा म्हळ्यार कशें कितें करता तुमी अशें हेच करता आमी ह्या कामां तुजी चले बी सगळे सहकार्य आसा फूल फॅमिली फॅमिलीच आसता तुजें नांव कितें प्रेमानंद नायक नमस्कार आमी उदगांव मारवासोडा हांगा आसा जे जाग्यार जी आयज एक चवथ कोणाची उरली जाल्यार 1 म्हयन्यान बी करता पळय ती चवथीक आयज आमी हांगा आसा उदगांव मारवासोडा प्रेमानंद शिवानायक यांच्या निवासस्थानी तेंच्यांनी पळयलां आयज तुमी की हांगा आपल्या घरांत एक दुर्गा देवीची मूर्ती अशे तरेन सजयल्ली आसा की तेका आराखडो जो गेला सबंद कोण्याचो गेल्लो आसा आनी तेका रूप थर्माकोल हे सगळे वापरून तेंच्यांनी हांगा एक दुर्गा देवीची एक मूर्ती जणू काय हुबेहूब अशें मंदीर आसा अशी तेणी ती हांगा मूर्ती केल्ली आसा आनी त्याच्या चरणाक गणपतीक विराजमान केल्लो आसा तुमी पळयता की गेली सतत 25 वर्सां ती वेगवेगळी अशी तरेची मूर्ती करता जावं बालाजी गेला महालक्ष्मीची गेल्ली आसा मल्हारू गेल्लो आसा हांगा अशी तेंची म्हणणें आसा की आमी एक गणेश चतुर्थी एक म्हणल्यार आमच्या घराण्यांतलो संपूर्ण कुटुंबातलो हिंदू देवताचो जसो उत्सव तसो आमचोय एक हिंदू देवताचो उत्सव म्हणून आमी त्या उत्सवाक एक बरें कितें करचें हे उदगांव वाठारांत काय तशें बरें दाखोवपा सारकें एक 5 दीस आमी गणपती दवरता ते 5 दिसाचें बरें कितें करचें अशें तेंचें म्हणणें आसा आनी त्या दृश्टिकोनाच्यान ते एक वेगवेगळी देवाची मूर्ती आपल्या कुटुंबाच्या सहकार्यान तेजे भाऊ बंदी जावं तेजे जे चेडे बी आसा जे मुली आसा
तेंची हेणी ते सगळे ते हांगा आकारता आनी एक वेगळें रूप दिवन ताका एक वेवस्थीत अशी मुर्ती साकारतात। आतां तुमी पळयला की आज दुर्गा देवीची मुर्ती तुमकां विज्युअलांतल्यान माध्यमांतल्यान तुमकां मेळटली की दुर्गा देवीची मुर्ती कशी तरी सजिल्ली आसा आनी ताका पळोवपा खातीर गांवचे लोक मोठ्या प्रमाणान दर्शन घेवपा खातीर येता। गोमंतक टीव्ही खातीर उदगांवच्यान एकनाथ खेडेकर।